काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेच्या गोंय भोंवडे आदींच काँग्रेसीच्या सुमार 108 बूथ लेवल एजंटांनी राजीनामो दिलो. तशेंच आनीक कांय बीएलए नाखुश आसात आनी राजीनामो दिवपाची शक्यताय आसा अशी माहिती सुत्रांकडल्यान मेळ्ळा. मजगतीं खरगे हांच्या गोंय भोंवडे विशीं फुडाऱ्यांक काळखात दवरले. विश्वासात घेतले ना तशेंच बसके विशीं आमकां कांय कळयलें ना अशें राजीनामो दिल्लो बूथ लेवल एजंट ॲशली पिनो सांगता. कॉन्स्टिट्युएन्सी नंबर 19 वालपोय. आज आम्ही एज अ बीएलए असले आम्ही एक मत घेऊन आणि फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी आय हॅव रिजाइंड एज अ बीएलए फ्रॉम माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. So there are many reasons like, see now I don't think so this Congress party is like interested in coming in power in forming government in coming 2027 assembly elections the way things are going. And the second thing is like we have been not taken in any confidence. There is no Congress leader. I don't know. Now I have been working for Congress for last so many years in Walpole constituency, but right now I don't know whether who is the leader of Congress in Walpole constituency. And nobody has told us that even the Kharge is coming. Kharge sir, the president is coming today. Means at least they should take the party, the BLA into the confidence. They have not informed us anything about that. आयची मीटिंगूच बीएलए खातीर आशिल्ली. सो तुमकां कांयच इन्व्हिटेशन वचोंक ना? आमकां कांयच इन्व्हिटेशन बाबा ना. आनी म्हाका तरी हांव आतां इतले हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करता आनी इतले 2-2.5 वर्सां वयर काम केलें एज अ बीएलए म्हणून हांगा. पूण कांयच आमकां इन्फॉर्मेशन येवंक ना आनी आमकां कोणेच खंयचोच लिडरान आमकां सांगूंक ना बाबा अमको मनीस येता आयज तुमकां आपयला कितें. आतां आमकां कांय खबर ना. फकत कितें थिंगासर कोणाक आपोवन कितें दुसऱ्यांकूय आपयला काय बेश्टी गर्दी करून ताका दाखोवंक जाय म्हणून थिंगा वयल्यार तें आमी नकळो. टोटल वालपयचे 10 जाण आसलेले ते ऑल 10 हॅव रिजायन. 10 बूथ बीएलए आशिल्ले. 10चे 10 रिजायन पार्टीनसून रिजायन आमी दिवंक ना. पार्टीनसून आमी रिजायन दिवंक ना. वी आर लायक अ लॉयल काँग्रेसमॅन. But right now the things which are going are very disappointing us, the way things are going in the Congress party. And nobody किती अरे बाबा कोण काम करता त्यांना तरी तुम्ही रिस्पेक्ट दिया नी. काय खबर ना. जितले जणांनी आता रिजाइन दिला त्यांना कोणाकूच इन्व्हाइट नसला आजच्या बीएलए मिटिंगे खातीर. इन्व्हाइट नसलो ना इन्व्हाइट नसलो.